आंदोलनाक बशिल्ल्या जीएमसीच्या दोतोरांचो विशय सुटावो जाला. दोतोरांकडेन चर्चा करचे पयलीं आनी चर्चा केले उपरांतूय भलायकी मंत्र्याकडेन हे विशीं उलयला, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. तशेंच सगळ्यांक विश्वासात घेवन टॅक्सीवाल्यांचो विशय सोडयता म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. मंत्रीमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. सोडयता, काय चिंता करू नाका. पण गोवा सरकारला खूप सर गजाल आसा, सगळ्यांक विश्वासात घेवन टॅक्सीचो विशय सोडयता. पण सरकारला सर, ऍप बेस्ड टॅक्सी पाहिजेच का? सरकार टॅक्सीचो विशय हांव सगळ्या जाणांक विश्वासान घेवन सोडयता म्हणजे एकाच लायनी जाणें सांगलें म्हणून मराठीत सांगायचं, सगळ्यांना विश्वासात घेऊन मी टॅक्सीचा विषय सोडवतो. पण सर, चड डिले जालो अशें दिसना? एग्रीगेटरा विशीं टॅक्सीकारांकडेन उलोवपाची आपली तयारी आसा. सगळ्यांक विश्वासात घेवनूच हो विशय जाग्यार घालपाक जाय, अशी येरादारी मंत्री माविन गुदिनो सांगता. After taking all opinions, it will go to the cabinet. And even before it goes to the cabinet, we will also be discussing this issue in our party because the party also has to be taken into account, their opinion. After all this exercise, then the final draft notification will come. And that time we will be deciding. And there is no question of forcing anything down their throat, what I have been saying right in the beginning. They can come with their own app. Even now I'm saying, come with your own app, local app, local Goans, local टॅक्सीवाले जेन्ना तुमी म्हणटा, तुमी तुमचे ओन ॲप घाला मरे, आमकां मातशें पूण प्रॉब्लेम ना. आनी तशें जाल्यार तांकांय बरें, आमकांय बरें. भायले हाडटले, भायर सून हाडटले, कितें फायदो भायले हाडून? What is the use for Goa? We only want the transportation system should be smooth, seamless. लोकांक प्रवास करपाक मेळपाक जाय आनी तेंचेरूच जे स्टोरी करता बाकीचे थोडेशे ट्युरिस्ट येवन जे आमी हातभर ट्युरिस्ट एक व्हायरल जाता, ते जावपाचे बंद जातले. Bureau report, Gomantak TV.